म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळचे पळयता पळयतांका देव बरी सांज दिवं, सांजची पळयता पळयतांका आनी देव बरी रात दिवं, रातची पळयता पळयतांका. आयज हांव सारकें सॅड आहा. हो वीक हांव सारको सॅड जाला. कित्याक इस्टरा दिसान म्हाका सॅड जालेंशें हांव. मिसाक सांग इस्टरा तुमकां सांगलां ते भाशेन हांवें. कित्याक ते काश्मीराची खबर आयकून, पेलगाम आयकून, काश्मीराक जालां तें घडलां तें पेलगाम. सारकें काळीज बरोवन येयलें सारकें. जीव तुटोवन गेलो सारकें, हात पांय तुटोवन गेले, जीव सारको तुटोवन गेलो म्हाजो. दोळे सारके दुखोवन गेले सारके पळय. दोळे जोड जाले, दोळे बिडे सारके जोड जाले. आनी आयसान हांव पळयता फेसबुकार, म्हाका टायम मेळना कित्याक हांव कामाक वचून येता, टायर्ड जाता. काल पूण आख्खो दीस न्हिदोन काडलो हांवें. काल कांयच करूं ना, न्हिदोन काडलो आख्खोय. उठलां, भुरग्यांक कितें रांदलां तें जेयलें, पोत्तून न्हिदलां. येतलें म्हण चिंतालें लायव्ह, पूण म्हण जायना जालें क्वेश्चन्स. पूण आतां हिंगा, आतां लंडनचो टायम, हिंगा लंडन आतां हिंगा 8:30 जाल्यार रातची. 8:30 जाल्यार राती कडेन लंडन. हिंगा आतां 8:30 जाल्यार रातची पळय. ओके, लायटी पेटले पळय. पूण म्हाका मागीर दिसलें अशें येतलें म्हण. हांव म्हाका जायते लोकांनी चोड करून येयलां, हांव काश्मीराक तांकां लागून येयलां. म्हणजे हांवें एक न्यूज पळयलो पयर कालूच तो ड्रायव्हर, ते रिक्षा ड्रायव्हर तेमी कितें म्हणलें आणटू, ते हाली हे 18 जाण हाली रिक्षा 18 जाण रिक्षा, ते सगळे तेमी दिसा फ्री दिला ही रिक्षा सगळ्यांक फ्री. दिसा कितें म्हणटा तो मुसलमान, तो मुस्लीम खंय तो आपूण. पूण तो म्हणटा आपूण थिंगा तर राहलो जाल्यार आपूण पयलो मरपाचो. आपूण तो थिंगा तर राहलो जाल्यार आपूण पयलो मरपाचो म्हणटा तो. आपूण थिंगा तर राहलो जाल्यार तो म्हणटा. आनी तो सांगता कितें, एश कोन्न ट्युरिस्टांक मारले न्हू, ट्युरिस्टांक मारपाचें न्हू, ते आमचे पोट म्हणटाय. ते येताय थिंगा, ट्युरिस्ट थिंगा येताय, आमचे पोट म्हणटाय ते. तेंका मारपाचें म्हणटा. हे मारले ते मनशां ती जनवारां ती म्हणटा तो. मुसलमान जावन म्हणटा तो. तो म्हणटा आमच्या घरांत रायसन कोणीय मेले न्हू, आपणाक दूख जावपाक ना म्हणटा. पूण एश कोन्न ट्युरिस्टांक मारला ते आपण दूख जालां पळय ते. आनी ते इचारून मारला हिंदू मुस्लीम कोण काय म्हूण. थोडो लोक एकट्यान कुशी झरोंक ना हूंय. तेंची हेपसन काडून पयलां हांवें तेमी चॅक केलां. म्हणजे पळय कोले ते जनवारां न्हू. आनी इतली ते म्हणटा हे ट्युरिस्ट एरिया, हे सेक्युरिटी आसोंक जाय आसली. इतले इंचाचोर मारला तेंकां पळय, इतले इंचाचोर. म्हणजे तूं हिंदू, तूं हे आनी दादल्यांकू मारला तेमी पळय. हे भशेन कित्याक मारला म्हणून नको तेमीन, अशें कित्याक मारलें तेमीन. आनी कोण बाडी गोबायलां कप्पलां ती बाडी हनीमुनाक गेली, सोडायर जाली. सोडायर एप्रिलाचे काजार जाल्ले तेंचे, सोडायर एप्रिलाचे. सोडायर तेंचे एप्रिलाचे काजार जाल्ले हूंय. ती हनीमुनाक गेली ही बावडी, तेजे घोवाक मारलो. कितलें दूख बावडे तेंकां न्हू. आमी म्हणटा आमकां दूख हा काय म्हण पळय, संवसाराक कितलें दूख हा ते. म्हाजो सारको जीव तुटोवन गेला. कांय नाका दिसता म्हाका, सारकें जीव सामको अशें करून म्हाजो पसून आतां हांव म्हणटा म्हाजें दूख कितें, म्हाजें दूख कांय ना हेंचें बरें न्हू, म्हाजें दूख कांय न्हू. आनी एकली बायल बाट रडटाली, ती म्हणटा आपूण थिंगा आहा, आपूण वचपाची आहली. पूण तेजी भयण कितें बरी ना जाली म्हण आपूण थिंगा उरली म्हणटा. आनी ते चेडूं आहा बावडे ती रडटा दुकानी. म्हाजे घोवाक येयलो तो जाता म्हणटा कित्याक भैया क्या करता, म्हणजे म्हणटा थिंगा हांवें भैया क्या करता, म्हणजे कित्याक लागून करता बाय. बाबा जीव बरो ना, सारको बरो ना. ही खबर आयकून सांगो जीव म्हाजो हिरोवन गेलो सारको ही खबर आयकून. मिनीन बाबान सांगलां काल, आयकतालें हांव मिनीन बाबाचें हांव. आनी म्हाका जायत्या जाणांनी फोन फोन केलो. हांवें जायत्या जाणांनी मिल्मा बाय तुवें नंबर दिला, पूण तुजो म्हाजो वॉट्सॅप चलना, कांय चलना. तुमी तर गोंया बा जाल्यार म्हाका मिस कॉल दिया, तुमकां फोन करता कित्याक म्हाका कडेन बॅलन्स आसा. ओके, पूण वॉट्सॅप चलना म्हाजो, मातसो पूण चलना कांय. आनी हें कितें सांगतालें आनी हांव मिनीन बाबाक इस्ट्राक वीश करूंक ना. मिनीन बाबाक हांव मिसाक सांगूं ना पळय सद्याक, आनी कोणा वीश करूंक ना. दोग तिगाणांचो मातशें आन्सर केल्लो फोन हांवें, दोग तिगाणांचोच आन्सर केल्लो हांवें. आनी मिनीन बाबाक करूं ना बावड्याक हांवें फोन. आनी म्हाजी म्हणटा सगळीं म्हणटा रेका दी म्हणटा मिनीन बाबाक. पूण हांव करूं ना फोन, ताका करूंक जाय. आतां म्हाका कॉन्टेक्ट ना तेजो, म्हाजो ते वॉट्सॅपूय चलना न्हू. आनी म्हाजो फेसबूकूय सारको ना पळय हो, कित्याक बायन चेडाच्या हेजेर घातला पळय फेसबूक मोबायलाचेर. म्हाजो मोबायल सारको ना म्हूण कितें सांगू, कितें उलोवंक. तोंडाच्या उतरांत भायर सरना पळय, जड जालां, आख्खें आंगू जड जालां, उतरां सुटनाय म्हाजी.
म्हाजें दूख हेजे मुखार कांय नको दिसता म्हाका इतलें तेजे बाडेक फॅमिली मेंबर तो बट मुसलमान जावन सांगता म्हळ्यार पळय तूं रिक्षा ड्रायव्हर ते रिक्षाचे 18 जाण रिक्षा ते तेमी जाण सांगले 27 लोकांक मारले आनी दादल्यांक मारले सगळे दादल्यांक ते चेड्यान बाड्यांनी सांगला आयकोतालें सगळ्यांत मातशें आयकोंक फेसबुकार वचोंकूच नाका दिसा तें आयकोन सारको जीव तुंटोवन गेलो म्हाजो सारको केन्ना न्हू हांव पयलीं उलयता मिनी बाबा कडेन उलयता गोंया आमसान न्हू हांव कितें सांगचें पयलीं न्हू तें कोट्टालें म्हाजें अरे मिनी बाबा तूं सांगपाचें आहलें मरे तुका खंय कळ्ळें म्हणटा मागीर तेका मिनी बाबा हांव फॉरेन फोट मारना तुका देव भिवन सांगता तो सदां म्हणटा बिलमा बाय हांव तेका म्हणटा मागीर तेका रोखडें पयलें कळटा म्हाजें कितें आहा रोखडें तेका कळटा रोखडेंच पळय तोय मिसाक वचोंक सॅटर्डे इसरा दिसा हांवें वचोंक ना पळय म्हणजे आमी दोगांची सामकें सेम जाता केन्नाय म्हणटाय म्हाका सगळीं जाण म्हणटाय बाय तूं मिनी बाबाशेन उलयता मुगो सारकें म्हूण मिनी बाबाशेन उलयता मुगो तूं सारकें म्हणटाय म्हाका सगळीं जाण म्हणलें हांव तेजी भयण न्हू तर म्हणलें तेजेच म्हाका गोठाय येयला म्हणलें आनी खरें म्हाका हांव गोंयांत गेलें तेन्ना हांव तेका पयलीं मेवलें तेन्ना हांव तेका चांद्र इगोजे कडेन मेवलो तिका व्हिडिओ काडलो आमी मागीर मायना हांडी कडेन फुस्ता कडेन कुर्तोळी तिका एक व्हिडिओ काडलो आमी आनी मागीर आमी हिंगा गेल्लीं मागीर आमी 4 दिसांनी तेका मेवलें हांव वचोंक 2 दिसा म्हणल्यार तेका मेवलें हांव थिंगा तें मागीर जेवण बा दिलें सांगून तुका जेवण बा दिलें थिंगा डिनर दिलें म्हाका म्हणून पूण आपणें पे केलें म्हाका पे करूंक ना विल्मा बाय तूं कशें पे करूंक दिवंक ना म्हाका तेजो भाव सगळीं आहली ते तेजो फ्रेंड बा आहलो तेजो एकलो आमी 5 जाणां आहलीं आमी दिसा तेणें पे केले पयशे आमचे आनी तेणें म्हाका कार्ड दिलें विल्मा बाय तूं कित्याक पयशे मोडटा गे आपणाचें कार्ड घे म्हूण तुका हें कार्ड घे तुका आनी तूं उलय म्हूण कित्याक आपणाचें हा म्हूण आपूण वयता न्हू म्हणलो क्वीट मागीर हांवें कितें केलें तेजें कार्ड घेतलें ना घरा येयलें आनी हांवें सांगलें घरान हांव कार्ड घालना रिचार्ज करना मिन बाबाचें हा न्हू म्हूण आनी हांव व्हिडिओ काडून गेलें मोती दोंगरार हिंगा आमचे बनाली इगोजे कडेन व्हडली इगोजे कडेन सेंट जॉन द जेन फाकुंती ना हें ते सेंट जुआंव ते व्हडली इगोज आमची व्हडली इगोज मोतीर बनाली थिंगा गेलें आनी म्हाका कोण रावलें खूब वत रावलें हांव खूब वत रावलें म्हाका मेवना जालो कोण व्हिडिओ काडपाक कोण मेवना जालो म्हाका हांवें काडलें आनी व्हिडिओ काडून कोण मेवना म्हणलें आनी काडलें आनी बिशे लायव येयलें म्हाका गोठाय मेवलें ते दिसा सावन हांव मागीर व्हिडिओ लायव येता आतां तो म्हाजो फर्स्ट दीस लायव येयला सामकें डेरिंगपणान येयलें सारकें हांव मोडली गोजे कडेन बाणाली दिसा सावन हांव लायव येता सारकें हांव पूण म्हाजो सारको आयज हेका लागून जीव हिरोवन गेलो सारको कितें मनीस पळय मनीस न्हू आतां आहल्यार आतां मनीस आसना संवसारान बऱ्यो करून करूंक जाय आमी आतां हांव नको हें देवाचो गूड देव जाणा आदल्यांची आमची मामी ती शेमाय सदां म्हणटाली आमची शेमाय आनी ती आदल्यांची गोपार आहा कितें म्हण जाण तूं दांत हाय पूण चोणे नाय हावपाक दांत हाय पूण चोणे नाय हावपाक ओद्यांगे चोणे हाय पूण तांकां दांत नाय हावपाक ओद्यांगे चोणे हाय पूण तांकां दांत नाय हावपाक कळ्ळें न्हू ते भाशेन ती वपार आनी देवाचो गूट देव जाणा कित्याक मारलें कित्याक केलें हांव कांय नको सगलें कितें जालें तें जेजू तूं जाणा जेजू सोत वाट आनी जिवीत जेजू तूं सोत वाट आनी जिवीत हांव आसल्या काल आहा हें पळय हे आसल्या मुडाक आला हांव हें पळय आसल्या काल आसरो म्हणल्यार पळय आज रूख आमकां आसरो दिता ते आसल्या काल हांव कळ्ळें न्हू ती बाडी भोंवंक गेली आनी तो आमगे ट्युरिस्ट एरिया हांवें ती तो अफसर म्हणटा आमगेर आतां कोण मेले अफसर आपणाक दूख जावपाक ना पूण आपणाक ट्युरिस्टांक मारला आमी तांकां दूख जालें म्हणटा आपणाक हिंदू माताय आपूण मुसलमान जावन आपणाक मार म्हणपाचो हें आपूण पयलो येवन सामको तो रोडलो दुकानी म्हाका तेणें रिक्षा तेणें फ्री दिले ते दिसाक कळ्ळें न्हू 18 रिक्षा आहले बीन थिंगा कशी आयली म्हाका आतां 8:30 जाली रातची न्ही अशी वारो सुटला वारो खाता शी खाता ही पळय बरी आनी जायते जाणांनी फोन केलो म्हाका मिनीन बाबाक रेकाद दी म्हूण हांव दितलें सोल्याक म्हणजे रेकादू मिनीन बाबाक रेकाद दितलें सगल्यांक पूण अजून करूंक ना ताका फोन हांवें कोत्तोलें तांकां सगल्यांक फोन आनी म्हाका जायते जाणांनी फोन केला आनी बाय तुजो वॉट्सॅप चलना मुगो म्हणटा वॉट्सॅप चलना म्हाजो हरे म्हाका मिस कॉल दिया तुमी म्हाजो नंबर 07438202108 ओके हिंचो नंबर हांव कोत्तलें वॉट्सॅप घेतलें फोन घेतलें पूण वचोंक ना 2 दीस ऑफ आहले ते न्हिदोन काडलें हांवें फूल वचोंक ना टेन्शनान न्ही मोबायल घेवंक वचोंक पावोंक ना म्हाका टायम येवंक ना हांव वयतलें नेक्स्ट मंथ वयतलें हांव पळयता नेक्स्ट हॉलिडे आहा दिसा वयतलें हालीं सकाळीं काम न्हू 6:30 काम म्हाका हालीं सकाळीं 6:30 काम म्हाका 4 उठोंक जाय म्हणटच आतां म्हणलें मातशें हांव येयलें आनी म्हाका जायना जालें मातशें येवन येतलें म्हणलें लायव्ह हांव कळ्ळें न्हू काल येवंक कोत्तालें जायना सारकें म्हाजी म्हणजे काल म्हाजी खबर सांगूंक कोत्तालें हांव
पूण म्हाका ते नाका खबर म्हाका आतां म्हाजी तुका फॉरेन सांगता म्हळ्यार हांव हिंगा उबें आहा म्हण हांव नको कशें उबें आहा तें हांव कळ्ळें न्हू हांव देवा कडेन मागता हिंगा हे फॅमिलीक दुखेस्त फॅमिलीक बुजवण मागता हांव जेजो कितें यंग कपलां ती यंग बायलो त्यो सगल्यो बायलांक ते दादल्यांक मारले सगळ्यान बायलो हाय जित्यो सगल्यो तांकां बुजवण मागता हांव जेजू कडेन मागता हांव हे टायमार कळ्ळें न्हू जेजू कडेन बुजवण मागता आनी ते फॅमिली गोठाय बोड हें सोसून व्हरोंक दूख व्हरपाक सोसून व्हरपाक दूख फुडें व्हरपाक मागता जेजू कडेन हांव आनी स्पेशली जेजू हांव कितें म्हणून कांय सोजमना सायबा तेंचे पासत जेजू तूं तांकां अशें दुस्माना पासून निर्मी नाका सायबा अशें करून तुवें पूण म्हाजी दुस्माना सायबा बोगूस एक रूख आहा हिंगा म्हाज्या फाटल्यान म्हाका जाकेवाची खबर येयली ती मागीर सांगतलो तुमकां सगल्यांक बायबलांतली आतां वाचून येयलां जाकेवाची स्टोरी ती रुमडीच्या झाडार चडलो न्हू तो जाकेव ती मागीर सांगतलें तुमकां पूण हांवें स्पेशली येयलां हेजे पासत काश्मिरा पासत हिंगा बेलगामा पासत हे गांवांत हें दूख घोडलें हें ओद्रुश घोडलें सायबा रोगतांचे शिंवर जालें थिंगा रगत सामकें सगलें ती म्हणटा बायल सामकी हिंगा पोटाचें तेजे फार मारलो खंय आनी आख्खें रगत सामकें हाटल्यासून देवंक लागलें सगलें आख्खी हाटीक तेजें रगत जालें सारकें सामकें हाटीक खंय म्हाका तें आयकून म्हाका जालें सारकें कळ्ळें न्हू 27 जाणांक मारले तेमीन दादल्यांक सारके घरांतले वडील आहाले तांकां वडिलांक मारले वडील म्हणल्यार घराचे वडील सारके कळ्ळें न्हू सगल्यांक तुमकां वयता आतां सगल्यांक मोग आसूं सगल्यांक मोग आसूं तेंचे पासत आमी सगळीं मागे काश्मीरी पासत आमी सगळीं मागे आयज एक गिरीत भाशेन आमी तेंचे पासून मागे आयज ओके तांकां लागून मागे काश्मीराक हिंगा पेलगामा पासत आमी मागे या हें दूख घोडलां ती ओदी बरी सालवार जाली आमची गोंयकारां कितलीं हाल्ली थिंगा ती सोकलां हाल्ली खंय ती वचपाची हाल्ली त्या सुवातेर ती मागीर कितें जालें आनी ती उरली खंय कितें सांग मातशें आयकलें हांवें ती उरली बट ती सेव जाली पळय आमची गोंयकारां आख्खी ग्रूप आहलो खंय गोंयकारांचो सेव जाली तो सांगलो देवाचो गूड देव जाणा न्हू आमी मुट्टाय आमी पातकां कोत्ते आतां हें आं कांय जायना आमी बरीं हाय आनी ती बरी हाय ना देवाचो टायम येतलो कळ्ळें न्हू पूण आमी ह्या टायमार आमी सगलीं पेलगांवा पासत मागया आनी तेंच्या फॅमिली पळय कुटुंबा पासत मागया आमी सगल्यांक तुमकां मोग आसूं आनी बाय मोग आसूं